राजेश, 2027 सेन्सर ड्रायव्ह चालू आसा, हेजेर तुजें कितें मत आसा? आज मरे हांव आमच्या साळगांव मतदारसंघात जेन्ना हांव एका मार्केटान गेल्लो पळय तेन्ना म्हाका 2-3 टिचरी गावल्यो. आतां टिचरी कडल्यान खबर घेवया. आतां जनगणना आमची सेन्सस म्हणजे नोंदणी करप घरान कितें सरकारान तेका काम दिल्लें आसा, तेंचे कडल्यान प्रतिक्रिया जाणून घेतली. बाबा तुका रिस्पॉन्स कसो येता, तेंच्यांनी कितें सांगलें ह्या काम आमचें न्हूच म्हणटा ती. आमचे आतां स्कूल म्हणटालो एग्जामी जाल्यार पेपर करेक्शन अजून करूं ना म्हणलें आमी. दारान गेल्या उपरांत लोक रिस्पॉन्स करिना म्हणून लागले, कुत्रे फाटल्यान लागता म्हणून लागले, कॉम्प्लेक्सान एंट्री दिना म्हणलें आमकां. हेजो अर्थ तेंकां तर कामाक लागून जर 15 मे पर्यंत तांकां टार्गेट दिल्लें रिपोर्ट सबमीट करचो. हें दिसता इतकें सोंपें ना. म्हाजें एक्चुली खरें सांगू तुका, हो सेन्सर्स आसा पळय हो कोणाक दिवं नासलें काम जाणा मरे, पंचायत मेंबरांक. आमच्या आतां रेज मागुसान पयशे जाल्यार 11 मेंबरां, नेरूल पयशे जाल्यार 9 आसा, गिरिय आसा 7 आसा. हे प्रत्येक मेंबरांक तर सेन्सरे काम दिलें. तांकां ईच एंड एवरी गजाल खबर आसा. कित्याक जेन्ना ते पंचायत इलेक्शनाक रावता पळय तेच तांकां वस्तू बिस्तू कितें कितें दिता न्हू, तें घरा कडेन बसून तेंच्यांनी नोंदणी करूं येता मेंबरांनी. हरशीं मेंबर तशें बेकार उरता गोंयांत. आनी सिटी लेवलान पळय आसा जाल्यार कावन्सिलरांक काम दिवचें. तेंचें काम कितें आहा, ते बेकार आसता आनी 5 वर्सां तीन ताका पयशे न्हू ते शॉर्ट पॅन्टी वयल्यान लांब हातीन शर्टाचेर येता, टी शर्टा वयल्यान सूट घालूंक येता. ते खंयचे पयशे येता तेंचे कडेन रे? सरकारान खरें म्हणजे सेन्सराचें काम कोणाक दिवं नासलें, ते मेंबरांक दिवचें किंवा कावन्सिलरांक ते वेवस्थीत करतले. टिचरांक थंय कामाक लावन शिक्षणाचो वय घोळ चलयला हेंच्यांनी. हें विद्यार्थी परिणाम जातलो. विद्यार्थी थंय शिकतले, एग्जामीचे पेपर करेक्शन करतले, टिचरी कांय ना. हो आतां प्रश्न निर्माण जाल्लो आसा मरे. आतां आमकां मोबायलाचेर मेसेजी येयल्या 1 तारखेन तुमचें हें जातलें एडमिशनाक तुमी या, तांकां टार्गेट दिला तुमी 15 तारखेर सबमीट करा म्हणून. आतां ती टिचरी पेपर करेक्शन करतले काय सेन्सस करतले? जेन्ना हांवें सकाळीं तांकां विचारलें पळय, तेंच्यांनी सरकारा विरुद्ध इतकी तीव्र प्रतिक्रिया व्यक्त केली तुका सांगिना हांव. म्हणजे ते म्हणटा आमचें काम न्हू तें. आमकां जेन्ना असो दारान गेल्यार इन्सल्ट करता म्हणटा लोक. थोडे कडेन म्हणटा आमकां प्रश्न करता, आमचें सगळें तुमी डिटेल घेतले आनी सरकाराक नोटीस घडटलो काय म्हणटा. म्हणजे सर्वसामान्य जनता सुद्दां आहा ती भ्रमान आसा. खरें म्हणशें जाल्यार अवेरनेस पयलें करून मागीर खरें म्हणशें कामाक लावपाक जाय. आनी परत सरकार हांकां काम दिवच्या पेक्षा तूं ते बेकार पळय तुमचे पंचायत मेंबर आसा जे गब्बर जा 5-5 वर्सांनी, तेंचे कडेन खरो डाटा तेंचे कडेन आहा. तांकां आपल्या वॉर्डान धाडा, तांकां सांगा नोंदणी काडा म्हणून. कोणाक घरांत कितें आसा, कोणाचें कितकी एज आसा, वोटर कितके आसा, हें खरें म्हणचें जाल्यार मेंबराचें काम न्हू. ह्या टिचरांचें काम कितें आसा, एक भुरगें घडोवप, एज्युकेशनाक बरें हें दिवप. सरकारा कडेन मागणी करता हांव खरें म्हणचें जाल्यार हें कॅन्सल करा आनी हे पंचायत मेंबरांक लोकांच्या दारान धाडा. थँक्यू.